काल जे लास्ट दिसाक सगळी बिल पास केलेली सगळ्यांनी चोयली आणि गोंयकारांनी चोयलें की कितें जालें थिंग ते असेंब्लीत जे जावपा जाय आशिल्लें तें तशें जावपा शिरीपणां आसलें. सो नाव द नेक्स्ट स्टेप इज द गव्हर्नर हॅज टू गिव एन एसेंट. सो दोन स्पेसिफीक बील, एक ते एग्रीकल्चर बील आसलें तें आनी एक ते कुमदाद रिलेटेड जे बील आशिल्लें ते दोन्ही बिलांचेर जो अन्याय जाला आयज तो म्हाका दिसता गव्हर्नरान जाण जावपाक जाय. सो वी हॅव रिटन टू द गव्हर्नर टू स्क्रुटनाइज these bills and not to give assent. As a party also we have given a representation as a legislator, and me being the president of Karamboli Kumdad, one of the biggest Kumdad in the whole of Goa. As a president of the Karamboli Kumdad, as a legislator, I have also given why as to that the government should not interfere and does not have the right. Kidak as per Article 5, it clearly says that the administrative tutelage goes to the government. आणि ही एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ट्युटलेजीक ओवरव्यू करपाक गव्हर्नराक रायट आसा थ्रू दी सिव्हिल एडमिनिस्ट्रेशन. आणि दीस सिव्हिल एडमिनिस्ट्रेशन इज कनेक्टेड टू दी कलेक्टर आणि हे कलेक्टराक कनेक्टेड आसा म्हणूच आज हे सगळे कुंदाद इज अटॅच टू द रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट. सो ही जावन आसा जस्ट हाऊ इट ऑल वर्क्स. तुमच्यांनी झूप करून येऊन यू कॅनॉट स्टार्ट मेकिंग चेंजीस. आणि एज पर आर्टिकल 652 ऑफ द कोड, बिकॉज दॅट आर्टिकल एक्झिस्ट अँड यू नो दॅट इट एक्झिस्ट आणि तुम्ही ते फॉलो करपाक जाय म्हणून तुम्ही जाणा, सो ताका लागून तुम्ही ऑलरेडी एक कन्व्हेन्शन मागलेले आणि ते कन्व्हेन्शनात तुम्ही सगळे प्रपोजल मांडून ते डिस्कशन जाताले आणि ते डिस्कशन हाफ इट वॉज लेफ्ट विदाउट कम्प्लिटिंग द कन्व्हेन्शन अँड टुडे यू आर प्रपोजिंग. सो वी एक्सप्लेन टू हिम. ऑल्सो वी रिक्वेस्टेड द ऑनरेबल गव्हर्नर कित्याक ताका खूब इंटरेस्ट आहा. गोंयभर भोंवलो तो, ताका सांगलें जो गोंयभर तुवें कल्चर चोयलां, ही शेतां चोयलें, ही भाटां चोयलें, ही सगळी 75% बिलोंग्स टू द कुमदाद. आनी म्हूण सांगलें हो कल्चर जो कुमदादीचो आहा तो 2000 शेंकड्याचो, 2000 इयर्स. म्हणलें सर तुका इतली लायक आनी वी एप्रिशिएट वॉट यू आर डुईंग. एक मातशें इंटरेस्ट घे आनी एक कुमदादीचेर तूं बूक बरय. दीस इज वॉट आय टोल्ड हिम. 2000 शेंकड्याची कुमदाद हेजेर तूं एक बूक बरय आणि जेन्ना तूं बूक बरयता हांव जें तुका हें एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ट्युटलेज हे कुमदाद कितकोन फंक्शनिंग जाता, कित्याक म्हूण ही कुमदाद करून हाडलेली पुर्तुगेज टायमाक, हें सगळें तुकाय कळोन येतलें आनी यू वील बी इन अ बेटर पोझिशन टू मेक शुअर दॅट दीस गव्हर्नमेंट डज नॉट बुलडोज अँड डू रॉंग थिंग्स टुडे. सो वी हॅव डन एज अ legislator, as a president of the Karamboli Kumdad, I have ensured I am doing my duty legislatively. We have put forth our points there. We will also fight against making sure that now these things do not get accelerated. And as Kumdad bodies, I think all the Kumdads of Goa are going to unite and take a call how we have to take this next step in order to avoid this government from misusing their power. This is total misuse of their power. आणि हुकुमशाही जी आहा ही हुकुमशाही प्रमोद सावंताक लागून ही हुकुमशाही चलत आसा. वी कंडेम प्रमोद सावंत हुकुमशाही अँड वी वॉन्ट टू कंडेम हीज रायट ऑफ डुईंग थिंग्स दिस वे. आज जरी तरी आमी आज युनायटेड आहा जाल्यार म्हाका दिसता ही युनिटी आमी दाखोवपाची गरज आहा. वी आर गोइंग टू बी फायटिंग फॉर गोवा अँड वी वील एन्श्योर कुमदाद्स आर गोइंग टू बी प्रिझर्व्ड अँड प्रोटेक्टेड. Governor is a very humble gentleman amgalo and very soft spoken, well cultured, well behaved. So governor has given an assurance that he will go through this. He probably has the code of Kumdad. We will also give him another copy of the code of Kumdad, and we will try to visit him again to give him that little bit of entho. तेणे जरी तरी बूक कुमदादीचे बरोवपाक कॉमेस केलो. म्हाका दिसता in a big way Goa Kumdad will get justice, because if this man starts writing a book on Kumdad, then he will able to understand, and in his book himself he will put things which will a big asset in the court of law to prove that this government is bulldozing the Kumdad and the code of Kumdad. म्हणजे बाबा तुम्ही युनायटेड ऑपोजिशन असेंब्ली म्हणटात ते वांगडा येवंक ना हे बिलाक हे करपा खातीर. ऑपोजिशन हांवें ऑलरेडी उलयलो. एडवोकेट कार्लूस ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस has said that he is condemning what I have said. He has condemned and he said that he is not agreeing to the 652, Article 652 of the Code of Kumdad, which he shouldn't have said this like this. And I think that is one of the major where
that opposition unity broke. And because of that, quickly CM got up and he said, "Poy, to सांगते ते सारखे म्हणून." And that is where the entire leader of opposition जी unity आली आणि हांव आनी leader of opposition त्यांनाच discuss करताले, and leader of opposition was in a position to make sure that the government will put this to the select committee. आणि त्यांना असे झाले. So you see, that is how it changed, and that is the reason this is for Goa to see today. आज कुमदाद ये सफर जातले ते, and it will be on record why this has happened. And time again, I think the Congress has always failed to the people of Goa, and this is again once again the Congress has failed. Their leader has failed in the legislative assembly. हे पहिले कोण नाशिल्ले, हे आता आम्ही हा म्हणून एक्सपोज जाता. 100% सपोर्ट करले, नॉट ओनली द एसोसिएशन, सगळे गोंयकारांनी आज रस्त्यार देवपाची गरज आहा. बिकॉज वॉट डज दिस एग्रीकल्चर बिल प्रूव? ताची डेफिनेशन कितें? एग्रीकल्चर म्हणजे पेडी फील्ड, एग्रीकल्चर म्हणजे जो शेत रोयत ते. द स्टार्टिंग ऑफ दॅट बिल इट सेल्फ इज रॉंग, आणि यू वॉन्ट पीपल टू स्टे क्वाइट. पीपल मस्ट कम आउट ऑन द स्ट्रीट टू प्रोटेक्ट देअर लँड. ना जाल्यार सरकार सगळे शेतां बेतां पुरो सगळे काबार करतलो, आणि म्हाका दिसता बुडल्यार पुरो, हेंगे घर पयलीं बुडल्यार पुरो, लोकांक त्रास जाल्ले परस. आम्ही सगळी आमचे दोन्ही आमदार बाब बेन्झी वेगस जावं ताचो क्रूज बाब, आमचो वाल्मिकी नायक, आमचो बाब अमित अध्यक्ष, आम्ही सगळे अपॉइंटमेंट घेऊन श्रीधर पिल्लेजी कडे आम्ही गेले आणि रिप्रेझेंटेशन दिले. जसे बेन्झी बाबान सांगला तशें आम्ही ताका स्पेसिफिकली इतलें सांगिल्लें आसा की फर्स्ट म्हणटा ते पळोवपाक गेल्यार ऑफकोर्स वी स्पोक अबाउट द बिल विच दे हॅव लायक टू नो हरी दे ट्राय टू पास दॅट एग्रीकल्चरल बिल म्हणटात तें, wherein ताका सांगलें की without any discussion or debate, there should have been some discussion debate. Why are these 40 MLAs in the assembly? Why you have kept a assembly? So there should be some discussion and debate. But hanga खंय तरी hurry, in hasty manner, the CM of Goa, Pramod Sawant, was in haste. आणि ताका कशे भाशेन जाय आशिल्लें, स्पीकर आयकतालो, स्पीकराक देखून तेणें सांगलें काय ना, कर पास कर. And I don't know whether I should say that speaker should know, Ramesh Tabadkar is a speaker should know his constitution right. I don't know why he is acting like one puppet. Speaker zalar he is acting like a puppet there. आणि तो हे करता डिस्कशन ना काय ना, एक सिलेक्टिव्ह कमिटी म्हण आसता घेऊन डिस्कशन करपाक. दुसरे म्हणटा ते आम्ही बाब गव्हर्नराक सांगले की असेंब्ली म्हणटा ती रिप्रेझेंटेशन तिकून करून दिला. फर्स्ट टाइम प्रमोद सावंताची जे असेंब्ली जाली ती 21 दिसाची आशिल्ली. मागीर फ्रॉम दॅट टिल टुडे द पिरियड ऑफ टाइम पळोवपाक गेल्यार आय थिंक हार्डली 41 days ऑफ असेंब्ली, एंड दिस टाइम यू हॅव सीन 4 days ऑफ असेंब्ली. कोणाक दादागिरी हुकुमशाही, दे आर जस्ट इन हेस्ट आपणाक जाय ते करपाक, गोंय लुटपा खातीर. सो आमी ताजे कानार घातला खरें, आणि ही हॅज सेड, आमकां तेणें उतर दिलां, आय विल टॉक टू द सीएम. ही हॅज टू स्पीक बिकॉज ही इज द गव्हर्नर, एंड एज बेन्झी हॅज सेड, not only about the agricultural bill, even about the Kumda bill, he has thrown some light. So he has given us assurance, the governor has given us assurance, that I will talk to the CM and I will see how best I can help. And we are thank you to the governor, that is Pilleji, for giving us all the books, आपले त्याने बुरयल्ले आसा ते आमकां books दिल्ले आसा, which is signed by them. Thank you. अमित बाब, त्यांची विचारले तेन्ना तुमी सांगले अध्यक्ष एज तुमी एडवोकेटूय आसा, तुमी कशें पळयता एडवोकेट तुमी? कशें आसा मरे, आतां इवन स्पिकराचो जो पोस्ट आसा किंवा गव्हर्नरचो पोस्ट आसा, हे सगळे मागीर कॉन्स्टिट्युशनली क्रिएटेड पोस्ट आसा. कायदो जेन्ना कसलोय हाडटा, 40 आमदार जे आसा, हे 40 आमदार लोकांनी निवडून दिल्ले आसा, आनी खंयचोय कायदो जर हाडटा जाल्यार ताजेर डिस्कशन जावप अंडर कॉन्स्टिट्युशन इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. जेन्ना इट अफेक्ट्स मेजर लॉज, लायक आतां जशे एग्रीकल्चरल चेंजीस जे हाडपाक सोदता ते जावं कोमदाद कोड जो आसा, कोमदाद कोड पोर्चुगीज टायमा वयल्यान आसा, तो जर आज चेंज करता, आनी जर ओपोजिशन आमदारांक, अशें न्ही की सरकार कडेनचो कायदो आसपाक जायना, ओपोजिशन आमदार जे आसा किंवा सगळेच जे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा तांचे जर ओपिनियन घेना, ते डिस्कशनाक घेना, जाल्यार सरकार कितेंय करपाक शकता. फाल्यां कसलोय कायदो हाडटले, बिकॉज ऑफ द नंबर गेम इट कॅनॉट बी अ सिच्युएशन. आनी स्पिकराचो जो पोस्ट आसा, जरी तो रुलिंग पार्टींतलो जरी असलो जाल्यार इट हॅज अ कॉन्स्टिट्युशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी टू मेंटेन द सेंक्टिटी ऑफ द हाऊस, गिव इक्वल चान्स टू एवरी MLA to be represented, to make the voice heard in the assembly, because ते कोणाक तरी represent करता, ते represent करता गोंयकारांक जर जो कायदो लागू जातलो, गोंयकारांक ताजेर जर इफेक्ट जातलो, जाल्यार ताजेर डिस्कशन जावप व्हेरी इम्पॉर्टंट. हॅरिडली कायदो पास कित्याक करप? कांय जे अमेंडमेंट सुचयल्ले आसा, कांय जे TCPक अमेंडमेंट सुचयल्ले आसा, किंवा
जे कोमदादीक अमेंडमेंट सुचयल्ले आसा तशेंच रेव्हेन्यू अंडरूय जे अमेंडमेंट पयलीं पासून जाल्ले आल्वारो आसा हे लँड कित्याक लागून अमेंड जाले. आज तूं खंयच्याय गांवांत वचत जाल्यार आल्वारो जे आशिल्ले ते प्रोटेक्टेड आशिल्ले पूण ते खंयच्या तरी रितीन कोणाक तरी दिवन आनी थ्रू डिपार्टमेंट थ्रू मिनिस्ट्री समथींग एके तरेन गोंय विकपाकच काडल्या भशेन जाला. पूण ही परिस्थिती जर कंट्रोल करतले जाल्यार आमदारांनी आमच्या जेन्ना आज सांगले की बाबा आमकां आयकून घेवपाक कसलो प्रॉब्लेम आसा आनी when the bill is sent for assent of the governor, he has also a constitutional responsibility of hearing people's views. जेन्ना हेल्दी डिस्कशन जाता असेंब्लीन ते हेल्दी डिस्कशनांतल्यानच एक कायद्याचेर उलोवप जावन तातूंत कितें चेंजीस आसा सुचोवण्यो आसा जाल्यार त्यो जाग्यार घालूं येता. जेन्ना हें जायना तेन्ना खंय तरी दिसूंक लागता की डेमोक्रेसी जी आसा किंवा कॉन्स्टिट्युशनल मॅन्डेट जी आसा ताका सरकार गुंडाळून कायदे हाडपाक सोदता, विच इज नॉट करेक्ट अँड विच इज सेटिंग अ बॅड प्रेसिडेंट. आयज म्हाका फाल्यां तुका म्हणून एक गोंयान म्हण आसा हें अशेंच जायत रावतलें पूण अल्टिमेटली एट द एंड ऑफ इट गोंयकारांनी वचप तरी खंय. सो दीस वॉज एन ऑप्शन फॉर अस अंडर कॉन्स्टिट्यूशन टू कम टू गव्हर्नर अँड ही इज एन इंटेलिजंट पर्सन. ही हियर्स पीपल, लिसन्स टू पीपल टू इन्फॉर्म द गव्हर्नमेंट की बाबा खंय तरी लोकांक हें दुखपाक लागला. एमएलएंक जर दुखपाक लागले जाल्यार लोकांची परिस्थिती कितें. एमएलएंचो जर आज आवाज आयकपाक सोदना सरकार जाल्यार लोकांनी वचपाचें तरी खंय. पण जे उरिल्ले जे आसा 3-4 हांगा थंय तांकांय जर घेवन सोदून जर ते म्हणटा की आनी गोंयान ओपोजिशनच नाका ज्या तरेन जे चल्ला ते जर अशेंच चलत रावले जाल्यार इट्स नॉट अ व्हेरी गुड प्रेसिडेंट. कायदो खंय तरी मानपाक जाय, कॉन्स्टिट्युशनान खंय तरी मानपाक जाय आनी म्हाका दिसता कॉन्स्टिट्युशनाचो आदर जर तो करता जाल्यार ताजेर डिस्कशन प्रत्येक कायद्याच्या अमेंडमेंटाक डिस्कशन जावपाक जाय. यू कॅनॉट प्ले नंबर गेम्स अँड पास लॉज विच अफेक्ट लायफ ऑफ पीपल. कोळ म्हणटा आसा कॉन्स्टिट्युशनल व्हॅलिडिटी कायद्याची जी आसा ती कोर्टाक रायट आसा ती वचून ती थंय चॅलेंज केल्या उपरांत इट इज अल्ट्रा व्हायरस द कॉन्स्टिट्युशन इट कॅन बी. पण म्हजो उद्देश सांगपाचो इतलोच सरकाराक आसा की कित्याक तुमी लोकांचे ओपिनियन आयकपाक सोदना. जे स्टेक होल्डर्स आसा, कूळ आसा, मुणकार आसा किंवा जे शेताक कसता जांकां अफेक्ट जातलो हाजेर, कोमिलदाद आसा, कोमिलदादीच्या कितल्या लोकांक तुमी आपोवन हाडले. कोमिलदाद जे मॅनेज करता तांकां कितल्या जाणांची व्ह्यूज तुमी ओपिनियन तांचे ऐकले. एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ कोमिलदाद तांकां बरोबर घेवन जे अटर्नीज आसा, गांवकार आसा, हे सगळे गोंयचे जे जेनेटीक आसा ते कोमिलदादीन आसा. कोमिलदादी म्हणल्यार एक तो ग्रुप ऑफ पीपल इज नॉट जस्ट इट अफेक्ट्स द एंटायर गोवा. हांचे ओपिनियन घेनासतना तुमी थंय एअर कंडिशन चेंबर्सान बसून एक दोगच्यान तुमच्या लिगल ऑफिसरांक बसून जाका कोमिलदाद कोड ऑफ कोमिलदाद जेणे केन्ना प्रोबेबली वाचूंक नासतलो हांव गॅरंटी दिता तुका, कॉलेजान शिकयना तो. सो हांचे लिगल जे ऑफिसर आसा ते कोड ऑफ कोमिलदाद वाचनासतना जर ताका अमेंडमेंट सुचयता जाल्यार खंय तरी ताचो उद्देश आसता की सरकाराक तातल्यान कितें तरी फायदो काडपाक जाय. आनी तुमी फाटल्या 7-8 वर्साचे अमेंडमेंट जर पळयत जाल्यार तुमकां लक्षांत दिसून येतलें. मागीर तो टीसीपी अमेंडमेंट आसूं, तो लँड रेव्हेन्यू कोड अमेंडमेंट आसूं, एग्रीकल्चरल टेनन्सी अमेंडमेंट आसूं, सगळ्याचोच फायदो खंयच्यान तरी मिनिस्टराक जाला आनी तातल्यान गोंयचे नाश जाला. आनी दॅट इज वाय द वरी इज अँड दॅट इज वाय दीस रेजिस्टन्स वीच इज कमिंग. सो रेजिस्टन्स येतलो आनी डेमोक्रेटिकली दॅट रेजिस्टन्स कॅन बी हँडल्ड नायसली. पूण आज आमी जशें वेंजी बाबान केन्ना एक कॉमेंट केलो ताजो वेगळोच ज्या तरेन भक्त उबे जाले ते ताका हें करपाक की बाबा हें उलयलें तर रॉंग म्हणून. कित्याक रॉंग न्ही तें. तांणी जें म्हणलें तें बरोबर सारकें उलयलें. कायद्याचे जर फक्त आमी सुचोवण्यो करप आनी जाता तशें पास करून घेवप किंवा कायद्याचें जर डिस्कशन करून तातल्यो चुको काडप आनी ताजेर मागीर एक संशोधन करून प्रॉपर कायदो हाडप तें बरोबर काय हें सगळें बरोबर. धाडलो हांगा एसेंट केलो, पास करून घेतलो आनी जालो कायदो. कोणाक खबर ना कितें आसा. CM told कि the person who are opposing this bill, they have the personal interest. So कसलो पर्सनल इंटरेस्ट ताजो ह्या प्रश्नाचें उत्तर सीएमान दिवप. कोणाचो पर्सनल इंटरेस्ट आसा. वेंजूचो पर्सनल इंटरेस्ट आसा. वेंजूची प्रॉपर्टी एग्रीकल्चरल विकपाचो म्हजो आसा काय ताजो आसा. हाजें उत्तर म्हाका दिसता सीएमान दिवचें की आल्वारोचे कितली कन्वर्शनां फाटल्या दिसांनी तुमी कितलो प्रोसेस केला. आल्वारोचो जो कन्वर्शनाचो जो प्रोसेस आशिल्लो तो तुमी खंय पर्यंत हाडून अरे नेगोशिएशनां चालू. हांव कायदो शिकता, हांव जाणा आमचे भायर आमकां हांगा आसता, हांव डॉक्युमेंटेशन करता. हांवें पळयल्या अरे आल्वाराचेर एग्रीमेंट लोकांनी मारून घेतल्या की आमी इतले कन्वर्ट करून इतलो शेअर अमक्याक वतलो इतलो. हांव हे ओपनली उलयता. ना म्हणचें ताणें, ना म्हणचें की हे सगळें बरोबर म्हणून.
हांव म्हणटा ते बरोबर न्ही म्हणून. पर्सनल इंटरेस्ट तांचो आसा. प्रोबेबली ताणें खंय तरी एक 4 जागे पळयले आसतले जे आल्वारो आसतले, एग्रीकल्चरल आसतले, जांकां मागल्या दारांतल्यान कोमदाद हांकां तांकां बायपास करून परिस्थिती तेच चल्ला. कोमदादीचे जागे विकत घेता लोक, विकता, भायले लोक घेवपाक लागल्या. हे खंय तरी जर बंद जातले जाल्यार पर्सनल इंटरेस्ट तांचो जो आसा पळय तो बंद जावपाक जाय. हे आमी ओपोज करता पळय तांकां कसलोच पर्सनल इंटरेस्ट ना. त्यो प्रॉपर्टी गोंयकारांकडेच उरपाक जाय हो आमचो उद्देश आसा आनी गोंयकार त्यो बरे भशेन आपल्या खातीर यूज करपाचो हो आमचो उद्देश आसा. आनी म्हणजे ते कूळ मणकार जे सगळे लोक आसात ते सगळ्यांक पर्सनल इंटरेस्ट आसा. देन आय थिंक ताणें खंय तरी मरे देवाक वचून एक बरें शांतीकायेन एक मेडिटेशन करून येवपाक जाय की ओपोज करता तांकां पर्सनल इंटरेस्ट आसा म्हणून सांगता जाल्यार पर्सनल इंटरेस्ट ताणें सांगपाक जाय. देव बरें करूं ताजें. हांव मागून आयला ताचे खातीर एक्चुअली गोकर्णा वचून काल. One more Virdi regarding the Mahadai. So what do you like to say? कितें म्हणल्यार Mahadai. विर्डी ना कशें आसा न्ही, जेन्ना अंधेर नगरी चौपट राजा म्हणून जाता ती परिस्थिती आसा गोंयची. जेन्ना आमचो लिडर जो आसा जो हांगा एक गजाल सांगता आनी थंय वचून सल्प करता, थंय फाल्यां इकडे तिकडे चोये अंधेर नगरी अशेंच जातलें. फाल्यां आमचे जे बॉर्डर स्टेट्स आसा आमी तांचेर डिपेंड आसा फॉर ऑल दीस वॉटर बिकॉज इट फ्लोज थ्रू दॅट. जेन्ना आमच्या सीएमाक बॅकबोन ना जाल्यार ताका सिरियसली ना महाराष्ट्रा घेतले ना ताका कर्नाटका घेतले. आनी दोनूय कडेन सरकार तांचेच आसा. ते कशेंय घडोवं मागीर तांचेच आसा. आनीक 2 म्हयन्यान कर्नाटकान कितें जाता तें कोणाक खबर ना, पूण आतां तरी सरकार तांचेच आसा. अशें आसतना जेन्ना गोंय ते खंयच्यान तरी विकपाक सोदता अशें म्हाका दिसपाक लागला. कारण अचानक इतलो वर्सां बंद आशिल्लो विर्डी सुरू कित्याक जालो, मागीर म्हणटलो ना उदक पिवपाक जें आसा पळय तें तांकां पिवपा खातीर आमी करता आसतले म्हणून. बट अनफॉर्च्युनेटली अल्टिमेटली गोंयकारांनी खंय तरी आवाज काडपाचो म्हाका तरी दिसता आज परिस्थिती जावपाक जाय. आतां हांव लेट हांगा पावपाचें कारण म्हणल्यार आज लेबरर डिसायड करता रस्तो खंयचो बंद करचो काय म्हणून. थंय 4 लेबर येवन गेट आत्तां गेल्लो परतो येतालो तो रस्तो बंद, तो म्हणटा असो रावंड मारून यो. So you are losing half an hour. What is this happening? So at this stage, I think it is time CM should behave like a CM and stop saying that we all have personal interest. ना वेन्झीक ना क्रुजाक ना प्रतिमाक ना वाल्मिकीक इंटरेस्ट आसा आनी ते कूळ मुणकार जे आसा तांकां इंटरेस्ट पर्सनल कसलो तरी आसा. पर्सनल इंटरेस्ट तांकां आसतलो केन्ना जेन्ना ते म्हणटलो बरो जालो कायदो एमेंड जाल्यार पुरो आमी आमच्यो जमनी विकपा मेळटल्यो, कोमदिदाची जमनी विकपा मेळटल्यो, तांकां तेन्ना पर्सनल इंटरेस्ट आसतलो. नाजाल्यार कसलो पर्सनल इंटरेस्ट. पर्सनल इंटरेस्ट इज ऑफ हिज मिनिस्ट्री एंड हिज कॅबिनेट. ही हॅज टू प्रोब दॅट. आनी कायदे अशें पास करप नासता. कायदे ज्या तरेन प्रॉबेबली कॉन्स्टिट्यूशन तांणी वाचून आसतले आनी कॉन्स्टिट्यूशनाचें ज्ञान आसल्यार सुद्दां कॉन्स्टिट्यूशन गुंडाळून तांणी डस्टबिनान घाला. सो दॅट देन इन दॅट केस I cannot expect anything which is constitutional from them. Okay. Because they themselves are unconstitutional, and that is what Goa has become today and Goa government has become today. We will change it. We will fight, and if need be, जर कोण मणकार शेतकारांक जमनी रस्त्यार येवचे पडले जाल्यार येवपाकच जाय आनी हाडटले. कितें हाडटा पळय अमेंडमेंट्स हाडटा ते फक्त बिल्डर लॉबीक, ते फक्त रियल इस्टेट इंडस्ट्रीक, ते फक्त एक पॉलिटिशियनांक हेल्प करपा खातीर हाडटा. तातूंत भितर गोंयचो इंटरेस्ट आनी गोंयचो इंटरेस्टाचो उद्देश खंयच ना. म्हणून आमकां भंय दिसपाक लागला दॅट दीस इज गोईंग समथींग इज गोईंग हेवाय.